हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमांतल्यान घेवन येतात। गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात। गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे। पुराय गोंयांत कितें घडलें। वास्को शांतीनगर वाठारांत एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो। गोयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो। तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची। रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी। गोयची फामाद माल्याची जात्रा समिती आसा ते बरीच तिडकल्ली आसा, तर ते सगळे जमिल्ले आसा। हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा। ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात। तंबाखूच्या व्यसनाक आडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा। डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली। आनीकूय म्हत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात। हैदराबाद गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, हांव ऐश्वर्या खोर्जेकर तुमच्या मुखार घेवन आयल्या न्यूज रूम बुलेटिन। ह्या न्यूज रूम बुलेटिनान ज्यो दिसभराच्यो ज्यो घडणुको घडटा ताचो आमी नियाळ दिता। तर आतां आमी सुशांत गांवस हांचे कडेन या, तांचे कडल्यान जाणून घेया आयचे दिसाची घडणूक। सुशांत, मांद्रे पुलिशेन आयज घोळी वखदां तस्करी प्रकरणात तेलंगणाच्या एका नागरिकाक अटक केली आणि ताचे कडल्यान सुमार 1,05,000ची घोळी वखदां जप्त केल्ली आसात। आणि हो जो टोटल जो माल आसा तो 4 ग्रॅम 64 ग्रॅम हो जो टोटल मुद्देमाल त्यांच्यानी जप्त केल्लो आसा। दुसरी एक म्हत्वाची अपडेट अशी की आता एक जे सायबर जे फ्रॉड जाता ताचो एक नवो प्रकार उक्तडार आयला। कोण तरी तुमकां कॉल करता आणि सांगता की तुमच्या नांवान एक समन्स हायकोर्टाचो इशू जाल्लो आसा आणि तो डावनलोड करपा खातीर 1 दामात 2 दामात अशे तरेचो एक मेसेज दिता। आणि असो समजा तुमकां फोन येत जाल्यार ताची म्हायती तुमी सायबर क्रायमाक दिवं शकतात अशें आवाहन सायबर क्रायम पुलिशेन केल्लें आसा। दोनूय सविस्तर बातमी तुमकां 7च्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटल्यो। थँक्यू सुशांत। सुशांतान दोन ज्यो बऱ्यो बातम्यो सांगल्यो त्यो तुमी सेंपीएम लायव्ह बुलेटिनाक पळयात। तर आतां आमी उत्तेजा कडेन ताचे कडल्यान जाणून घेया आयचे दिसाची घडणूक। उत्तेजा, अंजुण वाठारात जे वाडपी आवाजाचे प्रदूषण जे क्लबांनी जो मोठ्या आवाजात म्युझिक वाजयतात त्याच्या आड अंजुणकारांनी जे आंदोलन आसा ते चालू दवरला। तिसऱ्या दिसा त्यांच्यानी मोठ्या प्रमाणात जमा जावन हे आंदोलन केले आणि जो मेरेन ते संबंधित क्लबांचे जे म्युझिक वाजयता ते बंद करिना तो मेरेन हे आंदोलन आसा ते चालूच दवरतले अशें तांच्यांनी शिटकावणी दिल्लेली आसा। आणि दुसरी जी बातमी आसा ती दूधसागर ट्रॅकिंगा संबंधित आसा। जे ट्रॅकिंगाचे जे फी आसा ती वाडयल्ल्यान आयजूय ते ट्रॅकिंग आसले ते गायड्सांनी बंद दवरले आणि जी दर वाडयल्या ती फाटी घेवची अशी म्हणून मागणी तांच्यांनी केल्या। तर ह्यो दोनूय बातम्यो तुमी आयच्या 7च्या बुलेटिनाक पळोवच्यो। थँक्यू उत्तेजा। उत्तेजान आमकां बऱ्यो बातम्यो सांगल्या। तशेंच म्हणजे आतां चवथ लागीं पावलेलीच आसा, ताका लागून POPच्यो ज्यो मुर्ती आहा त्यो तयार जाता आनी ह्याच लागून POPच्या मुर्त्या लागून जे चिकन मातयेच्यो मुर्त्यो करतात तांचेर हावळ येयल्लो आसा। सो तेंच्यांनी अशें म्हटलेलें आसा की तेंच्यांनी मागणी केल्ली आसा की सरकारा कडेन ह्यो ज्यो POPच्यो मुर्ती येता त्यो बंद करच्यो, नाल्यार फुडाराक हे ज्यो चिकन मातयेच्यो ज्यो आमी करता मुर्त्यो त्यो नश्ट जावपाची शक्यता अशें तेंचें म्हणणें आसा। ही जी बातमी तुमी सेंपीएम लायव्ह बुलेटिनाक पळयात। तशेंच आतां आमी गौरीशा कडेन ताचे कडल्यान जाणून घेया आयचे दिसाची घडणूक। गौरीश, फाटीं ते मडगांव पालिकेन एक प्रकरण जाल्लें। फेस्ताचे सोप्याचे पयशे लंपास केल्लो तो लिपीक योगेश शेटकावकर म्हणून। आणि हे प्रकरण ताजें आसतनाच आतां मडगांव पालिकेंत एक नवें प्रकरण मुखार येयल्लें आसा। तें म्हटल्यार वायफायाचें जें बिल आसा तें खंय त्याच कारकुनान लंपास करून तो गायब जाल्लो आसा। मडगांव फेस्त जे जालें सोप्याचें ते 17.5 लाख रुपया एमावंट आशिल्लो तो घेवन गेलो आणि आतां हो वायफायाचो जो एमावंट आसा तो 17,500 आसा। परतून एकदां 17.5 हो आंकडो आयिल्लो आसा। सो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर जे आसा तेंचें म्हणणें आसा की आदलो जो मुख्य अधिकारी गौरीश शंकवाळकर ताचो हातून म्हणजे हातभार आसा तो आस्पाव आसा, कित्याक तेज्याच कार्यकाळान ही सगळी घटना घडलेली आसा। सो तो जबाबदार आसा अशें ताणें आरोप केल्लेले आसा आणि हाचेर बेगिनांतल्या बेगीन चवकशी करतलो अशें ताचें म्हणणें आसा। पूण हो जो योगेश शेटगांवकर जो आसा तो लंपास जाल्लो आसा, ताका सोदपाचे आदेश सुद्दां दिलेले आसा कितें तरी। आणि दुसरी एक बातमी अशी आसा की सद्या गोंयांत जे दोंगर कापणी प्रकार एक मुखार येत आसा। फाटीं जे
राज्य आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरणान जे कितें फतवो काडलो सगळ्या तलाट्यांक की खंय खंय दोंगर कापणी जाता तेका लागून मागीर पालसणां कोसळटा हाजेर कारवाय करपा खातीर मागीर सगळे ते शेनवार आसूं आयतार आसूं ह्या तलाट्यांक आदेश दिल्लो. त्या फाटभुंयेर धुलय जे प्रकरण बरेंच गाजलें, गोमंतक टीव्हीन उजवाड घातिल्लो तो धारबांदोड्या ह्या तालुक्यांत. सो आतां एक नवें प्रकरण मोरजे हांगासर जाल्लेलें आसा. थंय थळाव्यांचो आरोप आसा की आमचो अमूक आमची शिमा आसा, गांवची जी दोंगर आसा किंवा जमीन आसा, जी कितें देवाची कार्यां खंय आसा तांकां ती करपाक मेळना, बेकायदेशीर दोंगर कापणी जालेली आसा, तशेंच जमीन रुपांतरण जालेलें आसा आनी कोणूच प्रशासन हेची दखल घेयना. म्हणून त्या ग्रामस्थांनी आपल्या आतां देवाक गाराणें घातलेलें आसा अक्षरशा आनी सरकारा कडेन मागणी केलेली आसा की बेगिनांतले बेगीन आमचें जें कितें बेकायदेशीर जी कृत्यां चालू आसा ती आटपात हाडची म्हणून अश्यो बातम्यो आसा. थँक्यू गौरीश. गौरीशाच्यो दोन ज्यो बातम्यो आहा त्यो तुमी CNPM बुलेटिनाक पळयात. तशेंच आनी एक जी बातमी आहा म्हणजे फातोरपा एक बिबटो वाघ भोंवताना दिश्टी पडलेलोच आसा आनी तशेंच ह्यो जो भोंवताना तो कॅमेरानूय कैद जाल्लो आसा. ताका लागून थळाव्यांच्या भंय निर्माण जाल्लो आसा. सो थळाव्यांनी मागणी केला की हेका बेगिना बेगीन धरचो अशी रान अधिकारा कडेन मागणी केलेली आसा. तशेंच आतां आमी संजना कडेन ताजे कडल्यान जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक. संजना. महिला दोतोराचेर जो कोलकातान इन्सिडंट जाल्लो आसा तो दुर्दैवी आसा अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हाणें आयज उलोवप केलें. त्याच बरोबर ताणें अशें म्हणलें की डॉक्टरांच्या संरक्षणा खातीर गोंय वैजकी कायद्यान कांय दुरुस्ती करपाची गरज आसा आनी तांची सुरक्षा सामकी म्हत्वाची आशिल्ल्या कारणान तांचे खातीर कायद्यान दुरुस्ती करपाचें आपूण फुडें हें करतलो अशें ताणें म्हणिल्लें आसा. तशेंच सरकारा वतीन सगळे तरेची खबरदारी घेतले अशें ताणें ह्या वेळार सांगिल्लें आसा. थँक्यू संजना. ही जी बातमी आहा ती तुमी CNPM लायव्ह बुलेटिनाक पळयात. तशेंच हेर बातमी आहा त्यो बी CNPM लायव्ह बुलेटिनाक पळयात. आनी हेर बातम्यांक लागून गोमंतक टीव्ही तो फेसबूक इंस्टा ते सबस्क्रायब ते फॉलो करा. कॅमेरामॅन नितिना सयत हांव ऐश्वर्या कुर्जेकर. हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रुमांतल्यान घेवन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा समिती आसा ती बरीच तिडकल्ली आसा तर ते सगळे जमिल्ले आसा. ह्याचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनां गाडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय म्हत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात. हैदराबाद गोमंतक टीव्ही.